टायमार हे इलेक्शन कमिशनर पळय आसा हेंका मरे सरकाराचे हे जाले कितें बळीचे बकरे कळ्ळें तुका। तांकां सरकाराक जाय तेन्नाच ते उठतले, सरकाराक जाय तेन्नाच ते न्हिदतले, सरकाराक जाय तेन्नाच ते जैतले, असले जाल्यार आयोगाचें काम। इलेक्शन कमिशनर खरें म्हणलें जाल्यार सगळ्यान पयलीं 2 वर्सां पयलीं तेणें वावराक लागूंक जाय, खंयचे हे लोक कशे कमी करप खंयचे चड करप। आनी कायद्यान खरें कितें आसा की लोकांक न्हू घटोवपाक जायना, लोकांक घटोवपाक जायना। दिसान दीस लोकांची म्हणजे वाडत वयता लोक, आनी हेंच्यांनी जनगणना कमी केल्या, हेंच्यांनी 1.5-2 लाख लोकांची कमी केल्या। आमच्या वास्कोनूच पळयना 25 करपी हे 25 वाड करपी बी हे आनी आतां 21 करून दवरल्या खंय। हे सगळे मरे इलेक्शन कमिशनर आहा पळय सरकाराक जाय तेन्ना बसता, सरकाराक जाय तेन्ना उठता आनी म्हणून हे पाड पडटा। 2 वर्सां पयलीं खरें म्हणलें जाल्यार म्युनिसिपालिटीचें सगळें काम जावपाक जाय आसलें, सगळी तेंची तयारी आसपाक जाय, जेणे करून टायमार इलेक्शन जावंक जाय। टायमार इलेक्शन येना। आतां हेंचें कितें आसा, हेंकां कितें आसा, हेंकां सगळ्या वटेन भंय आहा आनी म्हणूनच म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन हेंच्यांनी फाटीं दवरलें। कारण एक भंय तांकां असो आसा की MLA इलेक्शनाक जर हे लोक रावले तांकां हेंच्या हातीन मरे 4-4, 5-5 कॉन्सुलर हेंचे कडेन आहा। हांव हांगा रावतलो, हांव थंय रावतलो अशें म्हणून तेंचे फाटीं ना। आतां तेंच्यांनी कितें केलां, सगळे आमकां वावरुनी आनी जो बरो खरो कोण वावरता पळय ताका मागीर ते लोक सांगतात ताका तिकीट दिवया म्हणून आमची। आतां तेंच्यांनी ठरयलां न्हू पार्टीचे सिंबला प्रमाणे म्युनिसिपालिटी इलेक्शन करता म्हणून, हें तशें करूंक सोदता। म्हणजे जे वावरतले तांकां तिकीट दिवपाक। खरें म्हणलें जाल्यार हो कायद्यान हें असलें नाका जाल्लें करूंक पावयना ना। खरें आतां 6-7 हितून एडमिनिस्ट्रेशन ऑलरेडी बसलो, DMA बसला आपली राज्य घेवन, पण आतां परत आमची वास्कोची म्युनिसिपालिटी आहा पयरूच केन्ना तरी सोंपल्या, थंय DMAचे हे जातले। सगळे कडेन ना जाल्यार तुमी इलेक्शनूच घेवं नाका मरे, ही सगळी नाटकां करता ती। आपली खंय तरी पोळी भाजूंक जाय, MLA परत हेंकां चोरांक निवडून येवंक जाय म्हणून हें नाटक केल्लें आसा। टायमार येयलो घेयना आनी इलेक्शन कमिशन सगळे तांकां जाय तसो वावरूंक लागला आनी म्हणून हें पाड पडलेलें आसा। आतां लोकांनी एक काम करूंक जाय, कोर्टान पळय आसा, कोर्टूय सांगतलो तांकां टायमार ते इलेक्शन घे म्हणून। खरें म्हणजे जाल्यार रोखडे इलेक्शन जर घेतले जाल्यार लोकांनी चिंतूंक जाय की कशे मनीस कोणाक जिखून हाडपाक जाय, कसले मनीस तांकां जाय ते लोकांनी पळोवपाक जाय आनी हेंची खंय पोळी भाजूंक दिवंक जायना हें लोकांचेर आसा, आनी कांय ना। मॅडम माझा एक प्रश्न आसा, आता जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना सरकारान एक हे हाडलेले SIR, तर तेज्या अंडर खुबशीं नांवां ऍड जाली, कॅन्सल जाली, तेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय खरें कायद्यान मरे नांवां घटोवपाक जायना। जो मनीस मेला तेजेच नांव खरें काडपाक जाता आनी जो लग्न जावन दुसरे कडेन वयता तेणें फॉर्म 7 भरून तेणें ट्रान्सफर करून घेवपाक जाता। 6 हो फॉर्म असो आसा की लोकांनी नांवां ऍड करीत रावता। पळय 18 वर्साची भुरगीं आसा ती वाडत आसता, तेंचे नांव इलेक्शना रोलार येवपाकूच जाय। हें सगळें आसतना हेंच्यांनी SIR म्हणून हाडला पळय, हें सगळें नाटक करपाक, आपल्या लोकांक दवरपाक, बाकीचे लोक पळय हेंच्या विरोधान आसता तांकां सगळ्यांक भायर मारता। हेच इलेक्शन कमिशन सांगता कितें, बस म्हणटा ते उठता, न्हीद म्हणटा ते न्हिदता, असलें इलेक्शन कमिशन। कायद्यान जे काम आसा पळय न्हू ते अजिबात करिना आनी म्हणूनच इलेक्शन म्युनिसिपालिटीचे हें भायर दवरला, पयस पावला। आतां केन्ना घालतले, आतां कोर्टाचें काम आसा न्ही, कोर्ट तांकां विचारतलो कित्याक तुमी टायमार इलेक्शन करिना, 2 वर्सां पयलीं जें काम करूंक जाय आनी तरी सुद्दां पळय मिनिस्टराक, आमदाराक जे वाडो बायलांचो करूंक जाय तो बायलांचो तेणें MLA सांगतलो पळय तेन्नाच हो कमिशनर आयकतलो, हांगा बायलांचो कर, कित्याक ते जे कोण तरी आसतले न्हू ताका दवरूंक जाय न्हू म्हणून तांकां जाय तेन्ना ते बायलांचो वाड, ST, SC, जनरल हे सगळे आमदार मिनिस्टर सांगतले तेन्ना जे करतले। कोर्टान हेंचेर खरें म्हणलें जाल्यार अशी बडी मारपाक जाय की तुमी कायद्या प्रमाणेच कितें कामां आहा तें करा, बेश्टी कामां तुमी करूं नाका। SIR हाडून हेंच्यांनी दाखयलें की हेंचो स्वार्थ कितलो आसा पळय तो। कित्याक तुमी नांवां घटयलीं, कितलीं नांवां तुमी आतां घटयलीं, कित्याक घटयलीं की जे तुमकां वावरिना तेंची तुमी नांवां घटयलीं आनी तुमकां जाय तांकां तुमी बरोवन दवरूंक ना, तुमी बरोवन दवरल्या। तुमकां पळय जा जी तुमच्या फाटल्यानूच रावतली तांकां तुमी बरोवन दवरल्या, बाकीच्यांक तुमी भायर मारल्या।
मॅडम आता आमच्या गोंयान पळोवपाक गेल्यार इलेक्शन कमिशनराच्या हातीन आसता गोव्याचें भवित्व. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? हेच सांगले न्हू, इलेक्शन कमिशनर आहा पळय तेणे खरें म्हणजे लोकांचो कंट्रोल खंय काम करूंक जाय, कशें लोकांची नांवां घालूंक जाय, कशें लोकांक इलेक्शन हें करूंक जाय, हे सगळे इलेक्शन कमिशनर पळय आसता. तेणी ही सगळीं कामां करपाची आसता. पूण हे लोक सरकाराचे बांदे. हांकां सरकाराक जाय थंयच बसोंक जाय, सरकाराक जाय थंयच उठोवंक जाय, ना जाल्यार हेंची ट्रान्सफर करता, हांकां खंय तरी धमकी दिता, हेंचेर खंय तरी प्रेशर घालता आनी हेका लागून ही कामां अशी सुस्त्यापणां जाता. हे लोक कितें म्हणटा न्हू, आमी संविधान बरे भशेन पाळटा म्हणून. संविधान जे लोक आमी बरे भशेन पाळटा म्हणून दोंदोडा पिट्टात पळय, टेबलां खुर्ची धाडयतात पळय, अजिबात हे लोक संविधान वाळिना. हे सगळे नाका जाल्ले उल्लेख करता. कायदो सगळो भाजून खाल्ला यांच्यानी. यांच्याकडे खरे कितेंच व्यवस्थित जायना आणि हेकाच लागून हे इलेक्शना फाटी फुडें जाता आणि सगळे पाड पडलेले आसा. या थँक्यू मॅम.